Like, subscribe, and get notified. On the eve of the 59th anniversary Sahitya Academy Award winner Uday Bhembare, who was in the thick of the opinion poll movement, stated that all 35% Catholics were against merger of Goa with Maharashtra. Only a few Catholics may have been with Dayanand Bandodkar and his MGP, which wanted to merge Goa with Maharashtra. He outlined in detail Nehru's position and said that Goa's identity would be lost if it merged with 10 crore Maharashtrian population. गोयचे वेचून आयिल्लें सरकार ते मागणी करूंक लागले की गोंय महाराष्ट्रात मर्ज करचें. पंडित जवाहरलाल नेहरू प्रायम मिनिस्टर आशिल्ले, तांणी बरी बुद्ध दिली की तुमकां उदरगत करपाक जाय गोंयची. युनियन टेरिटरी स्टेटस तुमकां जाय तितलो फंड दिवंक जाता, राज्याक जाय तितलो दिवंक मेळना, तो प्रपोर्शन ताचेर घालिल्लें आसा. पूण युनियन टेरिटरी आसत जाल्यार केंद्र सरकाराक जाय तितलो जोडून दिवंक जाता. 10 वर्सां मेरेन तुमी उदरगत करात, मागीर कितें ह्या गोंयचे फुडें पॉलिटिकल स्टेटस आसतलो. महाराष्ट्राची गोमंतकान तें आयकलें ना आणि 20 दिसां असेंब्लीत आणि असेंब्ली भायर फकत मागणी करीत रावले गोंयचे महाराष्ट्रात मर्जर करात. आणि मर्जर खंयचे बेजीचेर एक भास हांवें सांगलें तशें कोंकणी ही मराठीची बोली, देखून तुमची म्हजी सगळ्यांची भास मराठी. दुसरो इतिहास काढलो, हिस्टॉरिकली, जोग्राफिकली, सगळे नदरेन कल्चरली गोंय हो महाराष्ट्राचो वांटो. आनी एक पॉयंट काडलो की गोंय वेगळें उरलें जाल्यार तें इकॉनॉमिकली वायबल जावचें ना. अशें जायते पॉयंट काडले. पूण सांगपाचें म्हणजे आख्खें महाराष्ट्र राज्य महाराष्ट्रवादी गोमंतका फाटल्यान रावलें. हांव कित्या पासून एम्फसायज करता की आमचें जें झूज आशिल्लें तें फकत बांदोडकाराचें सरकार वो महाराष्ट्रवादी गोमंतका कडेन आशिल्लें, हे एजंट आशिल्ले. आमचें झूज आशिल्लें आख्ख्या महाराष्ट्र राज्या कडेन आनी तें केदें राज्य तें पळयात. आयज पॉप्युलेशन आसतलें सुमार 10 कोटी. आम्ही कितले आम्ही गोंयकार 16 लाख. ह्या 10 कोटी लोकां कडेन झुजचें पडलें आनी आमी झुजले. आमी म्हणटा तेन्ना एकमतीन धरात की हांव आनी हे थोडे लोक न्हय, आमी म्हणजे आमी गोंयकार झुजले. आणि झुजतना आमी सांगलें की आमची भास कोंकणी, आमची संस्कृताय कोंकणी, आमची अस्मिताय कोंकणी. तुम्ही सांगतात त्या प्रमाणे आमी हिस्टॉरिकली, कल्चरली, जोग्राफिकली केन्नाच महाराष्ट्राचो वांटो नाशिल्ले. आनी एक आर्ग्युमेंट आमी केलो की सुमार 3000 वर्सांचो गोंयचो इतिहास मेळटा, तो आत्मो मेळटा. त्या 3000 वर्सांच्या इतिहासांत आमी गोंयकारांनी आमचें राज्य केन्नाच चलयलें ना. भायल्यो राजवटी आयल्यो, जायत्यो राजवटी आयल्यो. गोवा जेन्ना सांगता 16 राजवटी जाल्यो गोंयांत, एकूच राजवट गोंयकाराची नाशिल्ली. पयले फावटी आमकां संद मेळ्ळ्या आमकां जाय त्या भशेन आमचें राज्य चलोवपाचें आनी ती आमकां जाय. आनी हें झूज पेटलें गोंयकारां मदीं. थोडे गोंयकार त्या कॅम्पांतले आनी थोडे गोंयकार आमी ह्या कॅम्पांतले.
जाय तशें चल्लो प्रचार आनी ह्या प्रचारा वेळार एक दिसून आयलें तें अशें की समजायत जाल्यार लोक समजना. लोकांक समजावचें पडलें. तुमकां एक सांगल्यार बरें अजाप दिसतलें की 1963 वर्सा भुरग्या मैदानाचेर हांव जेन्ना असोच उबो रावन कोंकणी भाशेन उलयलां तेन्ना फातरनाचें आमचें. देखून तुमकां गोंयचें चित्र कळटलें. सुमार 35% कॅथलीक समाज आशिल्लो. सगळो आख्खो समाज मंदिराक विरोध करिल्लो. कोणूय एक दोन पिसो भाऊसाहेब बांदोडकरा बरोबर गेल्लो आसा. पण आख्खो 35% कॅथलीक समाज मंदिराक विरोध करी मंदिराचे आड आसा. पूण उरिल्लो जो 65% समाज आशिल्लो तातूंतलो सुमार 1-2% मुस्लीम आशिल्ले आनी हे सगळे हिंदू. आनी ह्या हिंदू मदीं 98% लोक मस्जिद मागतात. मराठी आनी मस्जिद 98%. आमच्या सरकाराचेर कोंकणी उलयत जाल्यार फातर मारतात आनी तो कोंकणी मागी म्हणून बोट दाखयताले. इतले थोडे लोक आशिल्ले. पूण आमी झुजले आनी लोकांक पटयले. हे जे सांगतात हे गोंय कोणाक घालपाक हे जे सांगतात तातूंतल्यान गोंय गोंयचो फुडार खंयसरूय जावपाचो ना. 250 आमदार महाराष्ट्राच्या विधानसभेत आशिल्ले तरी गोंयचे आमदार कितले वचून बसतले आशिल्ले एक काय दोन. कसलो पॉलिटिकल क्राउड आमचे कडेन उरलो आशिल्लो.